म्हटल्यार आतां म्हाका 1 वरभू 20 मिनिट्स लागता 1 वरभू म्हाका डिस्टर्ब करनाका हांव पिझ्झा करता आनी मागीर तुमकां हें करता सकाळचो मातशें भिज जाल्लो सकाळीं सगळें रेडी करून दवरलें आतां रेडी जालां तुमकां दाखयता म्हाका बाबयना घालता ओके आतां ओवनान घालता आतां ओवनान घालता ओके ओवन स्टार्ट केलां ओवना ओके म्हाका बाबा येणालो कशें हांवें जाय जाणनी कमेंट कोताय कळ्ळें का प्रॉब्लेम ना पूण जे कोण भायले कंट्री गल्फाक पळय कोण काम आहाय न्हू ते जाणाय कोण कूक बूक आहाय ते जाणाय पिझ्झा फकत एके भाशेन आसना आमगे गोंयां व्हडलो रावंड एक पिझ्झा कोताय तो मागीर कातोताय काटींग कोताय आनी खाताय पिझ्झा हिंगा जायते भाशेन कोताय कळ्ळें तुमकां प्लस जातर व्हडले आसताय तुमकां पिझ्झा दाखयताय पळय तेय जातर आसताय आनी बारीकूय कितें जाता हिंगा थोडी एक पीस हायन तेंचें पोट भरता हिंगा तेंगे लोकांचें आनी आमच्या समोरच्या थोड्यांक एक पावना थोडी व्हडली कोताय ती पातळ चपाट अशी कोताय आनी तेजेर तें सगळें सामान घाताय कळ्ळें तुमकां पण थोडी केन्ना चोय नासलोली कंट्री भायर ती भोंवनासलो मनशां ती तेसो कमेंट कोताय म्हाका राग येना रे आनी हांव बेजार जायना फकत तुमकां सांगता ती मनशां केन्ना भायर 4 मनशां मदीं भोंवन येयलो नाय ते मनशां एसो मागार कोताय कमेंट कोताय आनी म्हाका कित्याक दाखोवपा जाय हांव कितें घातां कितें खात तें सगळें दाखोवन म्हगे टायम पेडाक कोन्न जायना हांव सगळें रेडी कोतां आनी तें मागीर 1 वर सुमार दवरतां कारण तें पीठ सारकें फुलपा जाय सगळें रेडी कोन्न मोडून तें धाकून सारकें नायलॉन रॅपींग कोन्न दवरपा जाय 1 वरभू आनी त्या तोंडां तें सारकें पीठ फुलोन हें जाता ती मोडली आनी तेदना केलें जायना तें फुलना तें 1 वरभू धाकून नायलॉन घालन रॅपींग कोन्न तें दवरचें पडटा आनी त्या तोंडां तिगे सारकें पीठ फुलोता पीठ फुलोर पुरा ती सारकी चपाट कितें करून कोताय तशें करून सारकी चपाट कोताय ती सारकी पातळ करप ना मातशें इतलें दाट सुमार दवरपा जाय तें लेवलाची सगळें कळ्ळें तुका चपाट कितें आमी सारकी पातळ कोताय कळ्ळें तुमकां तेल लायताय पोतून हें कोताय फोल्ड कोताय पोतून लायट हें तशें कोन्नी हे तसो गूळ करपाचो इतलो सुमार गूळ करपाचो आख्खी चपाट अशी व्हडली करपाची आनी आमी जेन्ना क्रिसमसाक बॉल घेवन पुरी कोनाय तशें करून ग्लास घेवन तुका जाय ती सायज व्हडली सायज जाय व्हडली करपाची तशें करून बॉल अशें करपाचे तेजे वयली काडपाची आनी ते सायडीन दवरपाचे आनी तुका जाय तें घालपाचें जैतून घालपाचें तें काळें जैतून मेळटा तें घालपाचें रोल मेळटा तें घालपाचें कॅप्सिकॉन बारीक कातरपाची कॅप्सिकॉन ती घालपाची तितून बी काडपाचें कॅप्सिकॉना ती घालपाची माजरेला जायते भाशेन येता माजरेला स्पायसी म्हूण येता तो चीज येता हांवें तो स्पायसी यूज केला म्हाका स्पायसी लायक थोडे क्राफ्ट घेताय क्राफ्ट चीज घेताय ते बॉक्स येता ते तो स्क्रॅच कोताय तोय मिक्स करूं येता जाय जाल्यार वायट आनी येता तो घालन सगळो घालन 20 मिनट ओवनाक घालपा पडटा 130 यांचेर 130 दवरपा पडटा तेजे वयर दवरूं जायना तेजे वयर दवरल्यार 15 मागीर तो करपोता बरो लागना हार्ड लागोता आनी मागीर वयर नॉर्मल दवरपाचो आनी जेन्ना 15 भाजपा येयलो दिसतो ब्रावन जावपा येयलो त्या तोंडां स्लो दवरपाचो सारको आनी वयलो उजो मातशें हाय दवरपाचो हाय करून तो वयर पळय चीज आसता तो मातशें मेल्ट जावपा जायो आनी थिंगा ब्रावन शेप येवपा जाय तशें करून पूण तुमी कितें कोताय
मिन्नान केलें तें आनी कोण केलो आनी कोण तुमकां दाखोवपा म्हाका टायम ना न्ही मगे मोगा गोंयकार भाव पळयना टायम ना इतू व्हडले व्हिडियो चोवपा तें काम आहाय ती बेकार नाय तुमची भाशेन तुम कितें करताय वो चीज न्ही वो पिझ्झा न्ही आनी कितें न्ही म्हणटाय तुमी खुद कोरयाय खायाय आनी तेदो म्हाका सांगाय आतां हांवें खुद केलां खुद खायन दाखयता एकी जाताय तेंकां एक खायल्या पोट भरता वो दोन खायल्या पोट भरता आनी हें चोय कितू मोठे हाय ते फुल्ले हाय ते ब्रेडा भाशेन चोय चोयला आनी तुम पळय पिझ्झा आहात तो ती चपाट अशी सारकी पातळ करून तेजेर घाताय पूण ती लिबोर लागता ही लिबोर लागली खावपा ती एकदम टेस्टी लागता चोय तेजेर कितें कितें घायलें तें पयलीं पास्ता सॉस ती लावपा पडटा पास्ता सॉस लायन तेजेर जैतून घायलें थोडी जैतून हाय जैतून हाडल्या कॅप्सिकॉन कातरलो चिली घायले तेजे हाडल्या तो माजरेला धवला आनी वो क्राफ्ट चीज पयलीं घायना पयलीं घायल्यार तो आख्खो मेल्ट जाता कित्याक तो सॉफ्ट क्राफ्ट तो लास्टा हें कंप्लीट जावपा येता ओवना भितर त्या दोणा लास्टा 10 सेकंड 20 सेकंड हे म्हळ्यार घालता तो त्या दोणा क्विकली रेडी जाता हें बेश्टें तुम म्हणलें पीक केलें जायना म्हाका कितें जायना म्हाका थिंगा सारको ए टू झॅड जाय तें करून खावचें मेळटा मोगा भाव भयणांक आनी मगे करून ग्लाव्स यूज करून बरें डिसेंट कायन आतां म्हणटा हें हांव हाडटा तें म्हज्यान केशें कोन्न जावपाक खाता हें ग्लाव्स घालना ग्लाव्स घायनाका हें हांव खाता न्हू तेंका दीत पळय आनी हें कोत्त पळय दुसरे मनीस पळय खाताय आमगे किचनाक तेंका बसोन ते ग्लाव्स यूज करता आतां खावपा म्हाका म्हज्यान केशें वाज जाता म्हगे पोटां वयता समजिलें न्ही तुमी ते भाशेन म्हगे तें बॉम्बे आंध्रा बांद्रा ते घाटेर अशें सगळें बुरशेपणां हें कोताय तेशें कोन्नी म्हगे सारकें डिसेंट क्लीन सारकें स्पून यूज करप सगळें कोण सेपरेट म्हगे हे भाशेन दुसऱ्या भाशेन तें बुरशेपण कोण चयल्यार त्या जेवणाक वीट येता तेस्सो ना म्हगेलें खाता कोता बरें डिसेंट करपा जाय एक वरोसो 2 वरोस पूण क्लीन सारकें तेन्ना मजा येता म्हगे मोगा भावयणांक पयशेपण केली थिंगा आनी शीट शी आनी सांगप ना देखून जायत जाणां जी पळय कोण म्हणटाय थिंग कमेंट घायल्याय थिंगा रागा जायना कमेंट घायल्याय थिंगा तुवें केलें ती आनी हें पिझ्झा ती आनी कितें तूं म्हण जाय तें म्हण कितें म्हण म्हाका फरक पडना म्हगे मोगा भाव भयणां आख्खो संवसार लोक जाणांनी तेणी जायती कमेंट दिलें आनी सल्यूट मात तेका काळजांतल्यान आनी हांवें दाखोवपाक केलें ना कारण हांवें दाखयलां हांव ऑल रावंडर ए टू झॅड हांव करता म्हणून कारण केन्ना शिकोवप आसलें कितें रांदपा बांदपा जाणा आसल्यार बायल सण गेली बायलांनी कोणाक घेवन भोंवता त्या तोंडार तूं उपास पडपा ना बायल सण गेल्यार सोडली दर्या हितून नुस्तें ना दर्या आजरान नुस्तें ताका सोडटा सोडली वच दी बोका लात मारपाचें धाडपाचें आनी तूं आनी कोणाक फाटी लागपाचो आमकां काजार रावपाचो कोणाक घेवन रावपाचें उपास पडपा ना तेका लागून तूं जीव दिवप सोरो पिवप जोक मार रे दर्या एक नुस्तें हा ना देखून सदां उडीक आसलें आतां गोंयांत कितें जालें तें तुमी चोयलां बायले लागून आपणें काम सोडप बायले मारप आनी हें करप केसो फायदा एक फावटी बायल गेली एक फावट सुणी घरांत जोगार हेडों पावलें तें हेडोंक पडटा तें परत येयना तेसो सुण्याक सण दिवपाचें आनी बरें करपाचें मागीर कितें जाता तूं तेजे फाटल्यान लागलें लायफ मागीर तुका तेजे बदली हालार वचचें पडटा जोडल्यो जोडी पेडार तिगेली सगळें पेडार जोक मार बाबाचें बोकाय लात मारपाचें धाडपाचें वच सायडीन तुमकां जाय तें करें अशें करून करपा जाय तेका लागून पिसप सोरो पिवप आपणें लायफ पेडार करप जायना आनी आजकाल लोकां तेंच चालू ना तेंगे व्हिडियो काडले कोण पोस्ट घायले पूण तेंगे घरान केन्ना कितें जाता तें आनी कोणें पोस्ट घायलें तेंकां राग येता आपणाक पर्सनल कित्याक घायलें तुमकां कित्याक पडटा तेंकां कांयच जाय आसलें वॉट्सॅपाचेर कितलें शॅर करूं जाय तुमकां त्या पोस्टींग घालून गरज ना तुमगे घरान कितें जाल्यार तुमकां किडूक येता अशें करून जाता तें मागीर दुसऱ्यांगे घालपाक तुमकां और येता उमेद येता पूण आपणागे खुद घात तेदो न्ही तेदो तुमकां राग येता शिंक फुलयताय देखून हांवें फेसबुकाचेर बी घायना वॉट्सॅपाचेर काडलं आमकां कित्याक जाय काय तें
इतल्यान मुगे मोगा बागड्यान काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणून थँक्यू वेरी मच म्हणून मोगा बागड्यान सगळीं तुमगे मोगा बागडे आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी नोव्हेंबरान गोंया येता आनी तुमकां सगळ्या मुगे मोगा बागड्यान विशाल करता थँक्यू वेरी मच तशेंच मुगे मोगा भयणीलो सामको आय लव यू काळ्यार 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 आहा मरे हिंगान काळ्यार कशें आहा काळ्यार काळ्यार